बटाट्याची कापां फ्राय करता। 2 बटाट घेतल्या ते तासून कापां करून उदकान घालून दवरूंक जाय आनी इल्ली आमटान उदकान फुगात ठेवपाक जाय। कापां 2-3 खेपो धुवन मागीर तांकां मीठ लावन घेवपाक जाय। 1 चमचो मिरची पावडर आनी अर्दो चमचो हळद पावडर लावपाक जाय। आमटाणीचें उदक लायता। आतां तें सगळें मिक्स करून कापांक लावन 10 मिनटां तशीच सायडीक दवरपाक जाय। आतां ते कापांक रवो लावन घेता। गॅसीर कायल दवरून तेल घालपाक जाय। आतां रवो लायिल्ली ती कापां कायलीर घालपाक जाय आनी धांपून दवरूंक जाय आनी 5 मिनटांनी परतून परत धांपून दवरूंक जाय। अशीं 10 मिनटां लागता शिजपाक। अशी दोनूय सायडींनी ती बरी भाजून घेवपाक जाय। जाली ती बटाट्याची कापां फ्राय। तुमकां तर व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।